गोयांत कोरोनाचें संक्रमण वाडत आसा तातूंत भर म्हणून ओमिक्रॉनाचे दुयेंती आतां मेळपाक लागल्या. कोरोना संक्रमण आटपांत हाडपा खातीर सरकारान कांय प्रमाणांत निर्बंध घातल्यात, पूण हे निर्बंध कितले प्रभावी थारतले ते फुडल्या कांय दिसांनी दिसून येतले. निर्बंध घातिल्ले आसले तरी रस्ते मार्गान येवपी पर्यटकांचो आंकडो वाडपाक लागला. पत्रादेवी आनी हेर चेक नाक्यांचेर पर्यटकांची गर्दी पडपाक लागल्या. कोरोना तपासणी आनी हेर सुविधांच्या उणावाक लागून चेक नाक्यांचेर पर्यटकांच्या लायनीक लागपाक लागल्या, देखून सरकारान घातिल्ल्या निर्बंधाक कोण पाळो दिना हो प्रश्न निर्माण जाला. हे मजगतीं नाताल आनी नव्या वर्साच्या निमतान हेर राज्यांतल्यान पर्यटकांचे भिरे गोंयांत आयिल्ले दिसून येता. नवें वर्स मनोवपा खातीर हजारांनी पर्यटक गोंयांत आयल्यात. गोंयच्यो शिम्यो अजून बंद करूंक ना, देखून सगळ्या चेक नाक्यांचेर भायल्या गाड्यांची तशेंच पर्यटकांची गर्दी दिसून येता. तशेंच चेक नाक्यांचेर पुलीस आनी हेर अधिकाऱ्यांचो उणाव आशिल्ल्यान तपासणेक कळाव जाता आनी लोकांक चार चार वरां लायनीन उबें रावचें पडटा. पळोवयात पत्रादेवी चेक नाक्याचेर जाल्ली ही पर्यटकांची गर्दी.